You see, सायट फुडें जर लक्षात दिलें की देर वॉज अर्जन्सी फॉर दीस वर्क कित्याक चर्च म्हणटा फुडें गांवचे सगळे लोक येतात, भुरगीं बाळां आसतात, प्रोग्राम्स आसतात, मिसाचे लोक आसतात आनी हे लँडस्लायड आसा ते पळयलें जर जायत एकूण सिच्युएशन पळयलें जर जायत दीस वर्क शूड बी डन लॉंग बॅक पूण आतां तें काम सुरू जाल्लें आसा आनी म्हजे दिसता इवन पावसान तें काम करपाक मेळटा कित्याक फ्लडींग येते बी कांय ना सो पावसान काम कंप्लीट करपाक मेळटा म्हजे दिसता मुखाल्या 8-10 म्हयन्या भितर मोइन कंटिन्यू अंडर हीज सुपरविजन एंड गायडन्स द वर्क विल बी कंप्लीट. कितले एस्टिमेट आसा द प्रोजेक्ट 4.5 crores. 4.5 crores टायमिंग 10 म्हयने सेकंड फेज गरज पडल्यार आमी सेकंड फेज करता जर लँडस्लायड जावन जर जाय एक वेळेला रिस्क आसा ऑलवेज दॅट रिस्क वील बी देट दॅट्स वन थिंग. सेकंडली लँड वयल्यान लोक जे आसा पळय न्ही ते सकयल ते सगळे तेंची घरां पळय कितें आसलें लागीं आसलेलें म्हजें मन साकार जालें म्हूण हांव ते भाशेन हॅपी स्पेशली बिकॉज दिस थिंग हॅपन एट अ नायट 4th July 2023 रातचें हे पडलें तेन्ना हांव न्हिदलोलो आनी हे सायलंट आसतना ही वस्त घडली मातशें परत म्हाका हुस्को आसलो आतां उरलोलो आहा तें पडटलें सो तें करूंक जाय आनी हें काम आमच्या इगोर्जीच्या वेळी पडवण नासलें हिंगा रिसोर्स सो आमी सरकाराचो आदार घेतलो आमचो MLA आनी ताचे वरवीं आमचो गांवकारी मिनिस्टर ऑल्सो तातूंत हेल्प करपाक आमकां आदार केलो आनी आतां म्हज्या खुशालकायेन सांगूंक येता हें काम बरें जातलें आनी म्हजे फाटल्यान कोण पाद्री येतले तांकांय हे आपल्या मोना वेवस्थान बरें मेळटलें हें म्हजें मन ते भाशेन आमचे दिनवास आमच्या होम मिनिस्टराक आनी सुभाष शिरोडकर आमच्या गांवकारी मिनिस्टराक सगळ्यांक जाणी वावुरल्यात आनी हें इगोर्जेचेंच म्हूण काम न्हय पूण सगळ्यांचें म्हूण ताणी मानून घेतलें देखून हांव सगळ्यांक घालतान घाल देव बरें. गांवा भितर म्हणजे जी वेगवेगळ्या कामाची विकासाची कामां जातात तेच्या भितरलें आयचें हें काम तेका आमी तेजें फावंडेशन स्टोन घालून सुरवात करता. हांव पयलीं फावटी हांगासर डेंजर आसलो ते सगळ्या मानानीक सोयऱ्यांनी तुमकां सांगिल्लें आसा तशा प्रमाणे डेंजर आसलो 692 डेजा उपरांत म्हटल्यार 4th July 2023 जेन्ना हो दोंगर कोसळून येयलो तेच्या उपरांत आयच्या दिसा आमी ह्या कामाची सुरवात करता आनी ह्या कामाक कित्याक डिले जालो हें आमचे माननीक मंत्री मोहीन बाब गुदिनो हांच्यांनी सांगिल्लें आसा. आय सेकंड वॉट ही हॅज सेड एग्जाम्पल म्हणजे जे सगळे जे ऑफिसर आहात तेंच्यांनी हांगासर फिल्डार येवन एक्चुली पळोवपाचें सो दॅट हें काम ह्या कामाक सँक्शन बेगीन मेळटालें काम बेगीन सुरवात जाता त्याच प्रमाणे आयज हांगासर आयिल्ले सुभाष भाऊ शिरोडकर ऑनरेबल मिनिस्टर WRD हेंचेय हांव मनाघातांतल्यान धन्यवाद मानता. आमचे मोहीन बाब गुदिनो हेंचेय मनाघातांतल्यान धन्यवाद मानता. तशेंच तेंचे फादर TO आनी म्हाजे सगळे पंच वांगडी आनी गांवचे जे लोक आहात तेंच्यांनी इतले दीस ही एक सोंसून रावले आनी आयज खंय तरी काल्याच्यान कामाची सुरवात जातली आनी ह्या सगळ्या वतीन हांव डॉक्टर प्रमोद सावंत CM ऑनरेबल CM तेंचेय हांगासर धन्यवाद मानता. Important project for Bogomolo. How do you look at this project? How important is this project for you? This project was very important. खास करून सगळ्यांक खबर आसा लँडस्लायड जालें तेन्ना आख्खे गांवचे लोक भिल्ले की हो आनी लँडस्लायड जावन ते रॉक जे येवन म्हणजे बरे डिस्टन्स ट्रॅवल करताले आख्खे इगोर्जे मार्ग बसतलो आनी फादर जे आमचे हिंगा रावताले तेंची रेजिडन्स हिंगा वयर आहा सो तेकाय एक धोको बसपाक शकतालो. So everybody in the village was concerned, but I am very happy that after a long time, म्हणजे पर्स्यू करून फादरांनी पर्स्यू केले, सरपंचांनी पर्स्यू केले, तेजे सगळे पंचान पर्स्यू करून म्हाजे कडेन म्हाका एक बरो रिस्पॉन्स आमच्या वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंट बाब सुभाष शिरोडकर तेजे कडेन सावन मेळ्ळो आनी तेणें म्हाका सँक्शन करून दिलें. लास्ट फायनान्साक गेला तेन्ना CMाकूय सांगून क्लियर करून गेले. आमचो हो प्रकल्प हो प्रोजेक्ट आहा तो लोक कितें चिंतताले स्टेबिलायझींग द वॉल मिन्स बेश्टे आमी कॉन्क्रीट वॉल बांदता आनी इतले पयशे कित्याक खर्च करपाचे तेका बोल्टींग आसता तेका ग्राउटींग आसता तेका स्टील ऑफ हाय क्वॉलिटी स्टील आसता मोदी त्या वारांव घालून ते सेक्युअर करपाक म्हणजे इवन बाय मिस्टेक ते कॅनॉट बी अ लँडस्लायड आनी मागीर ते नेटिंगूय घालता सो लोकांक ते खबर ना थोडे आनी आमचे चड करून थोडे ऑफिसर आसा ते हांव मुद्दम सांगता हिंगा सायटीर येवपा जाय सायटीन ना येता आमचे IAS ऑफिसरी थोडे आहा ते फायलीचेर बरयता ना इतले पयशे वॉला कित्याक इतले फाटी तांकां सांगून ते लास्टाक कन्विन्स जाले पूण एक तरी तेणी विजीट हिंगा मारलेलो आतां आमचे फेज 1 आनी फेज 2 केला गरज नासली एकूच फेजान सगळे करपा जाताले वेदर इट कॉस्ट 7 crore or 8 crore बिकॉज नाव वी आर स्टेबिलायझींग वन सेक्शन वीच इज क्लोज टू द चर्च
just 25 meter away. The other side also is to be stabilized. Tinga function jata, tinga stage aha. That they have left for stage phase 2. Of course, I will get it sanctioned. But what I am saying that the site visit kelli, which I always believe that officers should be with a hands-on approach. Then I problem solve जावपाचे. हे केल्ले जाल्यार म्हाका दिसना बाब सुभाषाकूय त्रास पडपाचे, सीएमाकूय ऑनरेबल सीएमाकूय त्रास पडपाचे आनी म्हाकाय त्रास पडपाचे. So they should come and see the work and then comment on the file. And हे भाशेन काम केल्यार एडमिनिस्ट्रेशन बरें चलतलें आनी फास्ट स्मूथ जावन आमकां डिलिव्हरी फास्ट करपाक मेळटली. And that is what I am going to tell them also when I meet them. And I thank Honorable WRD Minister Shri Subhash Shirorkar, also Honorable Chief Minister, and particularly Father Theo for cooperating and believing in us, whether it is me or my Sarpanch, that we will deliver, because ultimately we have delivered.